प्रोग्राम असतो तुमच्या शेपाय कसे जाण्याच्या भागापासून तो म्हणून हाडून तुम्ही तुमचे हात वर करून सिस्टर हात वर घातलेले आम्ही पूर्ण पोटाचे कितें स्नॅक्स बी आहाय न्हू इतलो वेळ काम करून पोटाक भूक लागते न्ही जॉय घेवपाची गरज ना च्या पाणी व्यवस्था मी केल्या कितें फकत च्या आणि उदक हांवें चिंतलें बगर चिकन दितली म्हूण बाबू सांटी बगर मी काढतात किंवा च्या असते आणि पाणी म्हटल्यार आम्ही होती सर राईट सिस्टर तुमच्या नावाचे डिस्कशन मागीर करूया आता सांगात खबऱ्यात कसं करूया किती चिंतला तुम्ही हे सगळे कॉमन झालं व्हॉट अबाउट यू टॉपिक कितें होमवर्क तुमकां तुमच्या गाड्यात जायती जाणटी शेम्या आनी शेबाय आसात तांच्या जिविताचेर नदर मारत आनी ती कशी जियेतात तें जाणा जावया फुडल्या आयताराक आमी हाचेर भासाभास करची तिसरो आयतार गुड मॉर्निंग भुरग्यांनो बसा भुरग्यांनो फाटल्या आयताराक तुमकां होमवर्क केला तुम्ही शेपायच्या मेंबराबरोबर तांच्या जिवितांच्या मनांतली केलो व्हेरी गुड आता मनातली चिंतना जिबेर हाडपाचो वेळ पावलो सिस्टर नेक्स्ट फ्रेश होतले न्हू आमकां बऱ्यान बोर सामकीच जम जालें आमी तितून एक साणट्याची मेळ्ळी आनी ती तिची काणी आमकां सांगपाक लागली म्हाका जाल्यार हांगासरूच खूश जाय लोक तो तांचो मोग भुरगे आसता ताची अशी फकाणां करी सिस्टर हांव एक जाणटेले घेवन आमची गांवची न्हय पण म्हज्या फ्रेंडाची गांवची तिची काणी अशें जालें तिका 10 भुरगीं आनी व्हडा नाता सगळीं लंडन आसा आनी देवाची भुरगीं ती फुडें जावन बोलागे बरी आसा पूण ती मनांतल्यान दुयेंत आसा धा भुरगीं म्हजे माय आनी एकटो जाल्यार पाटीम जावपाचें बरें देवराला फकाणां करी नाका आधी 15 पासून आसतानी भुरगीं आता हम लोग हमारे सिस्टर ती म्हाका सांगताली फुडली फावट लंडन सेटल जालें अशेंय गोंयांत सोळ्या विकून गेला गोंयांत एक पुतारे एक घर आसता एकल्याले म्हापसा जाल्यार दुसऱ्याले मडगांव एक पुतारी घर पाटां घेवन दवरतात आनी घराचो आनी पाटाचो सामान ती कुस्तरी करतात जाणा सिस्टर जें कितें तें म्हणलें तें म्हज्या काळजाक लागलें त्या घराचो आनी पाटाचो सामान करून हांव कितें चौकीदार चूप रावता तपासली तुका एक बरो मुद्द्याचेर उक्को केला जाल्यार ह्या मुद्द्याचेर आनी हांव चड वाचता तें कार्य जालां इट्स कॉमन पूण हाचो परिणाम जायतो आमच्या शेपाय शेमान आनी जाणट्यार पडटा भुरगीं पोटाक लागून परदेसाक वयतात वयर सरतात घरां भाटां घेतात पूण हें दायज हांगाच सोडून परत ती परदेसाक वयतात आनी हें गैरकायदो सांबाळ गोंयांत ताची माय पाय करतात फादर सारकें आतांच्या भुरग्याचें जिवीत चड करून परदेसांत आनी इलेच काय बरं नवी गाडी नवें घर आनी वर्सांत एक म्हयनो ती येतात रावतात आनी वेतात आनी व्हडल्या घरांत माय बाय एकलीच लोनलीनेस म्हणजे एकसूरपण हें कुडीचें दुयेंस न्हय पूण मनाचें भुरगीं परदेसाक वेतात काम करून वर सरतात तें वायट न्हय पूण माय पायच्या काळीच भुरग्यां सोबें तशेंच भुरग्याचे काळीच माय पायचें सोबें पडटा पूण तांचो एका सांगाती देवान व्हेलो जाल्यार तें एकसूरपण हांगा आसा तें आवयक ना तर हांगा आसा तें बापायक व्हडल्या घरांत 3 वा 4 कूड आसतात पूण रावतलो कोणूच ना घरांत व्हडल्या मोटर आसता पूण चलयतलो कोणूच ना सांगाता बसून कोणाचोच आदार ना जेवणा वेळार 6 पदारां आसात पूण जेवपी एकटोच फादर आमच्या तांकां एकसूरपणांतली भायर काडून कितें करूंक जाता जे कोणाक कोण ना ताका कोण आसा तांकां देव आसा सारकें तुजें आयज कितली शेपाय आनी ताची भुरगीं परदेसांत आसून एकसूरपणान जिवीत सारता हांकां सगळ्यांक पुरो तूं घरांत एकसुरो पडटात जाय हें तुज्यान पयसांक जाता पूण फादर हें कशें देवाच्या वावरांत मिसळ जाय तुझा भुरगो जाणटो तरणाटो सो वागलीपणान देवाच्या वावरांत मिसळ जावन देवाचें राज फुडें व्हरुया पूण फादर हें कशें जातलें आमच्या शेपाय शेमाय आमी देवाच्या वावरांत कशी मिसळ वयतली थोडी आंतुरत आसात थोडी पिडेत आसात थोडी वाग करतात आनी आजू तुमच्या वाड्यात शेपाय शेमाय साणटी जाल्यार घोटां जाल्यार तांकां भेटेक वतात आनी तांकां सांगात तुमकां काणयो सांग जाणटे
काय ते काणे जी देख आसा ते तुमच्या जिवितांत एक हाच्या जाणट्या जिविताचो अनुभव आसा आणि हाचेच भाशेन तांचे एकसूरपणूय येतले पावलो तुमकां शेपाय शेमाय जायते की तुमकां बडे खुशीन येवकार दिताले तर येयात आनी देवाच्या वावरांत मिसळ जायात